मोगाळ रॉबिन आनी रेबेका जो दीस तुमी रावताले तो दीस आयच्या दिसा तुमकां उदेलो केन्ना काय तुमचो मोग लग्न संस्कारांतल्यान तुमी समोर उमटल्या म्हूण पवित्र सभेच्या नांवान आनी हांगा जमलेल्याच्या नांवान तुमकां माई मोगाचो येवकार दिता. ह्या लग्न संस्कारांतल्यान आयज तुमी दोगांनूय एक जावन वेलकम. मोगाल इश्टानो, सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता. आयज आमचे पवित्र सोबेक एक व्हड खोशेचो दीस. आयच्या दिसा आमचे फिरगोशेन दोन चडपां रॉबिन आनी रेबेका लोक साक्रामेंतान भितर सरता. देवाची येवजण मांडून घेवंक एकामेकाच्या सांगाता ती जिविताची पासावणी दिवंक आनी मोगाचो कोराज तापोवंक ह्या पवित्र मंदिरान एकवटल्यात. बापा, एक कोर दोन काळजां जीव तुजे सासणीक मोगान हो विशय ताणें विचून काडला. मोगाची आनी एकवटाची यात्रेन सुरवात दिताना ती एकमेकाक समजूंक बोगसूंक आनी एकमेकाच्या मोगान वाडोवंक जेजू तांचो मोदेस्ती जावन दी. देवाचे आसणें आपल्या जिवितांत अणभवंक तांचो कोराबो मोगाचो खुशालकायेचो आनी एकवटाच्या बुन्यादान बांदूंक तांकां कृपेची देणी आनी आशिर्वाद ह्या पवित्र मिसाचे पेटे वरवीं बाबा लागीं मागुया. तीच आमची पावणां आमचे आवडे हे बेठेंतल्यान बापाक उबारुया. बापा, एक कोर दोन काळजां जीव तुज्या सासणीक मोगान हो विशय ताणें विचून काडला. तर त्या विशया प्रमाणे वायचो समोरून केरीत भाशेन दोन काळजां दोन जिवां सासणीक मोगान एक जावन आमचे आवडे बापाक उबारुया. जायते फावट आमी चुकल्या देखून आमच्या पातकांची दूख धरून
देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातके सोडलेला देवा आनी तुमकां आवडीलो म्हजो नियम सांगता मनाचेतून तोंडान जावन वायटान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो बोबडो राग देवाचो आनी सदां सांगपाक मरी सगळे दुताक आनी भोगता आनी तुमकां आवडीलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सौर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोर्वेस्पोर आमच्या मोगाड बापा आमची मागणी दोयेन आयकून घे.
रॉबिन आणि रेबेका तुझ्या भुरग्याचेर तुजे कुरपेचो पावस घाल. तुजे वेदी मुखार ती लग्नान एकवटा तशीच एकामेकाच्या प्रिती मोगान ताका खातीर कोर. आमच्या सोम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. बरे बायलेचो घोव सुभागी, ताच्या दिसण्याचो आग दुपेट जातलो. एक विस्वाशी बायल तिच्या घराचो संतोष. ताच्या जिविताची वर्सां सहजकायेन ती सोंपयतली. एक बरी बायल म्हणल्यार व्हडांतलें व्हड देणें. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक ती मेळटली. गिरेस्त व गरीब ती जावं, खंयच्याय काळार तांचें काळीज संतोशी आसतलें आनी तांचें मुखामळ हांसतें. आपले बायलेची सुरोपाय घोवाक धादोशी करता आनी तिची हिकमत ताका घोटाय दिता. ओगी रावता ती बायल सर्वेस्पराचें देणें आनी मानसुगेचें बायलें इतलें मोलादीक आनी कांय ना. एक मर्यादेची बायल म्हणल्यार देण्यांतलें देणें. एका निर्मळ आत्म्याचें मोल तागडेन घालून करूंक जायना. सर्वेस्पराच्या दोंगरार उदेतल्या सुर्या परी थाकतीक घरांत एके बायलेची सुरोपाय. देवाचें उतर हें. देवाची शिकवण. Soy, soy, soy,
Sorbis portum ce sobe asum. तुमची सोबे आसू Suama formore Jesu Christace शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोया जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी कुशालकाय तुमचे सोबे आशे खातीर आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकांचो करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वापरी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या रॉबिन आनी रेबेका, आयज तुमी हांगासर लग्न संस्कार समारोह आयल्यात. इस्ती देवाची येवजण तुमच्या जिवितान तुमी मानून घेतल्या आनी एकामेकाच्या सांगातां ती जिविताची बासावणी दिवंक आनी मोगाचो कोरास तापूंक ह्या देव मंदिरांत तुमी आयल्यात अशें सुरवातीक आमकां उगडास केला. तरीच ती देवाची येवजण तुमी ओळखून घेतल्या आनी आयच्या दिसा व्हडा दोबाज्यान आनी कुशालकायेन ह्या देव मंदिरांत समोर आयल्या आनी आमी सगळीं तुमचे समोर वांटो घेता आनी एके भाशेन तुमचे समोर गोवाय जाता. आनी आयच्या दिसा होच लग्न संस्कार तुमी ह्या आल्तारा मुखार जोडटेल्यान ह्या लग्न संस्कारा वरवीं एकामेकाक ही जिविताची बासावणी करतल्या. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन कसलेय परिस्थितीन एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाक विस्वाशी रावंक, एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी भास दितल्या. तरी बासावणी न्हूच, मोगाची बासावणी, विस्वाशीपणाची बासावणी, पूण ही बासावणी सासणाक तोंकता तसली बासावणी, जिविताची बासावणी आनी मोगाची बासावणी. आयच्या दिसा जर तुमी एकामेका सोबे मोग दाखयला आनी हो आयच्या दिसा समोर तुमी आयल्यात, हो मोगाचो कोरास कापूंक तुमी आयल्यात. देखून जेजूची आयच्या दिसा आमकां ही वाचपाक काय बरी शिकवण दिता जी तुमी विचून काडल्यात. पयलें वाचप सिराकाचे पुस्तका वेलें वाचप. बरे बायलेचो घोव सुभागी. आयज रॉबिन सुभागी कित्याक रेबेका ताका फावो जाली. ताणें रेबेकाक विचून काडलें आनी एके भाशेन पयल्या वाचपान एके बायलेची सुरोपायचेरूच जिवीत दवरलेलें ना. एका बायलेचे गूण कितले अदीक मोडटे ते स्पश्ट केल्ले आमी पळयता. विस्वाशी बायल तिच्या गोरकाराचो संतोश, तर ताच्या जिविताची वर्सां सहजकायेन ती सोंपयतली. एक बरी बायल म्हटल्यार व्हडल्यांतलें व्हड देणें. तर आयच्या दिसा रॉबिनान
रेबेकाक विचून काडलां आपलें देणें कशें, आपली सांगातीन कशी, आपली पोतीन कशी आयच्या दिसा ह्या लग्न संस्कारांतल्यान तिका घेवंक एक बरी बायल म्हटल्यार व्हडल्यांतलें व्हड देणें. कित्याक तिचे गूण पडसळटात आनी तिच्या गुणां वरवीं ती एके भाशेन आपल्या घरकाराक खुशालकाय हाडटा, संतोश हाडटा, बरेंपण हाडटा. गिरेस्त बरी ती जावन तिच्या काळजाची काळी संतोशी आसतले आनी तिचे मुखामोळ आसतें तर रेबेका सदांच आसत्या तोंडाचें जावचें आनी हे भाशेन तुजें आसतें तोंड न्हयच रॉबिनान पूण सगल्यांक एके भाशेन तुजी खुशालकाय, तुजो संतोष दिसून येतलो. तुजें मुखामोळ आसतें एके भाशेन सगल्यांक धादोशी करतलें. आपले बायलेची सुरोपाय घोवाक धादोशी करता आनी तिची इकमत तिका घोटाय दिता. सो जायती थोडी तुका इकमतीन देण्यांनी देवान तुका बोल्ल्या. तशेंच ओगी रावता ती बायल सर्वेस्पराचें देणें. जायते फावट ओगी रावंक सोंपें जायना. जायते फावट आमी झुजता, झगडटा, केस्तांव करता, ओगी रावंक कोण सोदिना. तर ओगी रावता ती बायल जावन आसा सर्वेस्पराचें देणें. माणसुगेची बायल इतलें मोलादीक आनी कांयच ना. बायले सगळे माणसुगी आसा, ओगेपण आसा, बरी मोर्याद आसा, तेन्ना तिच्यान मोल करूंक जायना तागडेन घालून. हे बरी बायलेची सुरोपाय म्हटल्यार तिची बरी गूण, बरी देणी. तर आयच्या दिसा रेबेकाय सगळे आमी बरे गूण, बरी देणी, बरेपण पळयता. तर हें बरेपण ह्या कुटुंबाक संतोश हाडटलें, खुशालकाय हाडटलें आनी सास्तेक मोगान ताका एकठांय जिवंक सोंपें जातलें. तर आयच्या शोक वर्तमानांत देवाचें उतर म्हणटा, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. म्हज्या मोगान रावात, म्हज्यो आज्ञा सांबाळात, तेन्नाच तुमी म्हज्या मोगान रावतल्यात. आनी हे भाशेन तुमी मोगान जियेशात, मोगाची आज्ञा प्रमाणें चलशात जाल्यार तुमी एके भाशेन सुपूर्ण आनी सास्तीक मोगान एकठांय आसतल्या आनी एकठांय जियेतल्या. आयज जावन आसा आमचोय आवडो तुमचो ह्या विसाचे भेटेन सुरवातेक तुमी देवा मुखार दवरला. बापा, एक कोर 2 काळजां जिवंक तुज्या सासणीक मोगान. हो काय बरो विसळ ताणें विचून काडला. तो 2 मनशां वेगवेगळ्या गोराब्यान जियेल्या, वाडल्या आनी जल्मल्या. तर आयज वेगवेगळ्या गोराब्यांतलीं एक जावन सोंपें न्हय. आमी म्हणटा मनीस एक जातलो आनी एकठांय जियेतल्यो. एकामेकाच्या मनान काळजान कितें शिजता तें आमी सारकें 100% एकामेकाक वळखता वो एकामेकाक जाणा अशें म्हणूंक जायना. देखूनच जोहारी विंडो म्हणटा आमचें जिवीत म्हणल्यार एक जनेल कशें. लायफ इज लायक ए विंडो. A window is having 4 doors. देखूनच म्हणटात की आमचें जिवीत 4 बाजूंनी वांटलेलें आसा. पयलो बाज हांव म्हाकाच वळखता. आय नो माय सेल्फ. अदर्स डोंट नो मी. अदर्स नो आय डोंट नो माय सेल्फ. बोथ डोंट नो ईच अदर और समथींग थोडे तरेन एकामेकाचें ओळखूंक पावता. तर मनीस गोजां प्रमाणें एकामेकाक ओळखूंक पावता. तर तुमी आयज लग्न संस्कारान भितर चल्ल्यान एकामेकाक ओळखूंक पावतल्यात आनी एकामेकाक ओळखूंक गोजां प्रमाणें तुमी ओळखूंक पावतल्यात. एकामेकाचे जिवितांत बरोबर जियेल्या उपरांत गेल्या उपरांतूच आमी ओळखूंक पावता.
तर तुमच्या दोगांच्या जिवितान आयज हें नवें जिवीत काजरी जिवीत तुमी सुरू करतात ही सुरवात तुमी आयच्या दिसा हांगासर सगळ्या उजेरी बासावणी आनी हो कोरास स्थापतात तर अदीक तुमी ह्या मोगान वाडोवंक आनी ओळखीन वाडोवंक एके भाशेन तुमच्या जिवितान एकामेकां सवें आसलेलें बरेंपण ओळखून घेवन वखाणचें शाबासकी दिवची कितें जावं ती ल्हान वस्त पर्यंत एकामेकां सवें बरेंपण मोग दाखयतात तेन्ना एकामेकाचें कितें बरें आसा तें ओळखून घेवचें शाबासकी दिवची ते घडये रॉबीन कामाचो आयल्या उपरांत रेबेकान तर ताका एक कॉपभर च्या पासून दिली एक बरी वस्त मोग दाखोवपाची एक बरी वस्त ताणें केली ते रॉबिनान वखाणची आनी ओदीक तें ताची सवें मोगान वागतलें हो केन्नाय तुमचे मदें कितें एकामेका सवें चुकलें पर्यंत बरे भाशेन तर एकामेकाची चुकी तुमी काडच्यात तुमी हे भाशेन एकामेकाक आदार दितल्यान तें कितें चुकीचें आसा तें सोडून दिवं पण आनी कितें तुमचे मदें राग येता तसलें आसा जाल्यारूय तुमी एकामेकाक सवें राग हाडटा तसलें आसा तें तुमी एकामेका पासत सोडून दिवंक तयार आसतले जे तुमच्या जिवितांतली जायते तरेचे एक्सपेक्टेशन्स आसतली ती एक्सपेक्टेशन तुमी एकामेकाक सांगल्या बरोबर ती एकामेकाक उक्ती जावची ना आनी जेन्ना तुमी एकामेकाक तुमची एक्सपेक्टेशन सांगतात तेन्ना तुमी एकामेकाचे एक्सपेक्टेशन्स फुलफील करूंक पावतले आनी जें कितें राग आसा तें सोडून दितल्या तर हे भाशेन तुमच्या जिवितान वयर सफल जाता तेन्ना तुमी एडजस्ट जावं एडप्ट जावं एकामेकाक सोजमूंक एकामेकाक बोगसूंक पावतल्या गरज आसा हें तुमी एकामेकाक पळोवंक सांगूंक आनी ताका म्हणटा आमी कम्युनिकेशन आयज काल एकामेका लागीं आमी उलोवंक जाय कितें वयर सफल जाता तेन्ना भासाभास करूंक जाय आनी कितें प्रस्न आसा जाल्यार सुटावें करूंक जाय म्हणटा घरांतले भाटशिरे काडून भायर व्हरून दिवंक जायना वो एकामेका सवें कितें राग आसा कितें चुकीचें आसा जाल्यार उलयनासतना रावंक जायना ओ दुसऱ्यांक ह्यो वस्तू सांगूंक जायना तुमचेच मदें तुमी उलोवंक जाय भासाभास करूंक जाय आनी हेंच तें कम्युनिकेशन तुमकां एकठांय दवरतलें सासणीक मोगान आनी सासणीक एकवटान कितें वयर सफल जाता तेन्ना उलोवन भासाभास करून कसलेय प्रस्न येता तेन्ना सुटावें करचें दुबाव येता तेन्ना दुबाव पयस करचो अविस्वाशीपण येता तेन्ना एकामेका लागीं उलोवन सुटावें करचें आनी हे तरेन देव सदांकाळ तुमचें सवें आसतलो तेन्ना तुमी ताच्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार तुमी म्हज्या मोगान रावतले आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जातली सुपूर्ण जातली तर आयच्या दिसा आमी सगळीं तुज्या लग्न संस्कारान वो ह्या लग्नाच्या समयार तुमचे कुशालकायेन वांटो घेता त्याच बरोबर तुमचे खातीर आमी आयच्या दिसा मागता सदांच ताका सासणीक मोगान सासणीक एकवटान विस्वाशीपणान हो कुटूंब कुशालकायेचो कुटूंब करून मोगाचो कुटूंब करून आनी हे भाशेन देवाच्या आनी फेऱ्याच्या मोगान बोल्लो कुटूंब जावं आमचे आवडे आनी आमचे वंत्रेक आयच्या दिसा रॉबिना खातीर आनी रेबेका खातीर बाबा खातीर बाबा मुखार दवरुया मोगाच्या स्थानो पवित्र सोबेच्या न्यागा जमलेले पोळचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपलो शिक्को मारून तीर गोच्या तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्या ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता बावतिजमान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक बरो पर्यंत विस्वासी रावूं आनी लग्नाचे सगळे कायदे पाळून ह्या खेरीत संस्कारांत तो तुमकां देण्यानी बोलता आनी खोटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन सजमून घेवच्या पवित्र समी उचीर
हांव तुमकां विचारता रॉबिन आनी रेबेका कोणेच बोड करिनासतना पूण आपुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे ताका ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. लग्नाचो एक वोट चडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवाद दवरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उचीत तुमची कबलां उचारात. पिढेन तसो भलायकेन तुजो तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव रेबेका तुका रॉबिन म्हजो पोती म्हूण घेवंक सुखान तशें दुखान पिडेन तशेंच भलायकेन तुका विस्वाशी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उंचीर एकामेकाक दिल्या ती कबलां सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जे देवान सोडलां ते मनशान मोडूं नाये. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे पुत्राचे पवित्र नांवान. रॉबिन म्हज्या मोगाचो आनी विस्वासाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्रात्म्याचे नांव. रॉबिन आनी रेबेका आयजसान दोगांनी एक जालें. पोती आनी पोती ताच्या एकवटा खातीर आनी सासवेक मोगान आनी एकवटान ताका राग आनी सांबाळ करून आनी मागता आनी ताका बरें दिता. This is the day that the Lord hath made, and I'm so glad in you.
सगळीं उबी रावया. खेरीत भाशेन आयच्या दिसा रॉबिन आनी रेबेकान लग्न संस्कार जोडलो. दोगां आसली ती एक जाली. तरीके भाशेन आयज देवाचें उतर परगट केलां आनी आमी आयकलां. सिराकाचें पुस्तक म्हणटा एके बायलेची सुरोपाय म्हटल्यार तिच्या गुणांचेर आसा. तिका देवान जायत्या गुणांनी बोल्ल्या आनी बरो म्हूण मागुया. तशेंच तिका बायल मेवता जाल्यार तो देवाची भोक्ती करता, ताका बरी बायल मेवता. रॉबिनूय देवाची भोक्तेन आनी आपले बायलेच्या मोगान वाडूंक आमची मागणी आमचे आवडे वंत्रे ह्या वेळार बापा मुखार दवरुया. आमच्या दोन्ही फुडाऱ्यांनी पवित्र सभेच्या शिकवणे वरवीं लग्नीक जिविताक तयार जातल्या व्हंकले न्हवऱ्याक सासणीक तयाराचे आनी मोगाचे आपोवणे वरवीं खोलायेन शिकोवन दिवन बाबाची कृपा तांकां मागुया. बापा, एक गोड 2 काळजां जियोंक तुज्या सासणीक मोगान. ह्या विशया वरवीं रॉबिन आनी रेबेकान आपल्या लग्नीक जिविताक जेजूक एकवटून एकामेका सगळे मोग, विस्वास, त्याग आनी भोगसणे दिवन हो आपलो लग्नीक एकवट सदांच सांबाळून आयते मन तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. रॉबिन आनी रेबेकान हांच्या आवय बापायन आनी हेर कुटुंबाच्या वांगड्यांनी त्याग केला. तांचें जिवीत बऱ्या गुणांनी आनी रिती देखेन वाडयलां. ह्या सगळ्या तांच्या बऱ्या वावराचेर बाबाचो आशिर्वाद मागुया. रॉबिन आनी रेबेकान देवा उतराच्या उजवाडान आपलो घोराबो उजवाडीत आनी पोरजोळीत करूंक आनी देव दितल्या भुरग्यांक व्हडा मोगान देव भिरांतेन आनी जबाबदारेन वाडोवंक बाबाचो आदार तांकां मागुया. आजचो खुशालकायेचो दीस जावन आसा रॉबिनाच्या आवय बापाय जोखीम आनी आदेलिना हांचो काजाराचो दीस. आपल्या लग्नाच्या संस्कारान तांणी जेजू मदेसी दवरून आपले काजारी जिवीत खुशालकाय, समजीकाय आनी भोगसणे हेच शेगून आपणावन जेजू सगळे एकचार घडलो. देवान जोखीमाक बरी सावळ आनी भलायकी दिवन तशेंच सर्गेस आदेलिना सर्गेचे सूख फावो जावं म्हूण बापा लागीं मागुया. सासणाच्या आनी सौर पदवीदारा देवा, ही तुजी भुरगीं रॉबिन आनी रेबेका तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यान तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तांकां फाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बरोबर ह्या जिविताच्या आडखडीचेर जैत व्हरूंक स्वर्गान आनी सासणाच्या संतोशान सगळे आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
तूं ह्या उंड्यान आनी आपले रगत ह्या सोऱ्यान दोर मिसाची बेटेन हाजीर करता. यादीक उचातल्या सोणवेसकारण्याच्या उतरांनी ही उंडे सोऱ्याची दाणे गोळोतलेली. ही दाणे यादिकाच्या हातान घालतना रॉबिन आनी रेबेकान सदांच आपली मोगाची बॅग एकामेका पासत करून ह्या लोकणीक जिविता उदेशी जेजूच्या गोवाय जातेली म्हूण आपली बासावणी बापाक करता. म्हज्या बाबा म्हणी होय म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोरपोतेदार देवा बापाक मात्ता तसलें सांगून मागात. प्रितीच्या बापा स्वतस्फुरीत काळजान आमी तुका मोग गांवठी देणी कळणपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुमी आमच्या भावाक रॉबिनाक आनी भयणीक रेबेकाक एकठांयलय तर तूंच ताचो खरो बापूय देखून तूंच ताका सदां एक व्हडलोतली मोयपासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुत्रा जेजूचे नांवी. सोबीस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सोबेस्पोरांताय उबारता. सोबेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोर्बेस्पोरा पवित्र बापा सोर पोदमेदारांनी सासणाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या देव सैमान जेजू सवे मनशांक वांटो दिवंक येवजिले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे मोहिमेची दायची सोडगी. देखून जेजूच्या मोरना आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं एक नवो करार तुजे पोरजे लागीं स्थापलोय तोच्या काळा काळी. उतरावटी ओजोडी तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारान सुफळपणांतली आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुता भोगतां सांगाती तुज्या मोगाचे किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. Moving, moving, moving.
सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणी उडो घेतलो तुका तीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासो समर्पणची ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कोराचे रोगत पातकाचे बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोतले हे म्हज्या मुडासा कोरात भावार्थाचो गोड परगोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडा आनी सडवडीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शोधतले आमां समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी फेर्रा आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवणपणाचो बोरमासो धरून मेल्याक त्या आमच्या बाबा वडाची काकूट कर आदेलीन सांतना फेर्नांदीसाची काकूट कर ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेजता तुजे पोटसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागयोन दौरदूता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा काबूक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोन्नतांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा देवान आमकां रोचल्या आनी अशा लग्न संस्कारांतल्यान तुमकां एक केल्या ह्याच देवाक आमचो बाप म्हूण आमी ओळखून ताका मागण्यांतल्यान आमच्या जिवितांतलें सुखान ताका आर्गां दिवंक दुखान ताचो आदार सोदूंक आनी आमच्या गोडसांनी ताचे लागीं मागूंक
जेजून आमकां शिकयलां तेच मागणें आतां आमी तीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिवसभर रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक दोशी घालता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां गाळणेंत पडूंक नाका आनी वायटांतल्यान आमकां निवार. कितें वेळ रॉबिन आनी रेबेका खातीर मागूं सदां काल ताका सासणेक मोगान सासणेक एकवटान सांबाळ आनी दवर आनी राख म्हूण मागुया. ती दोगांयक ती बी घालतली आनी आमी ह्या वेळार ताचे खातीर उबीच रावन मागतल्या. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रोजताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रोचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची ओसोण कोडीत करूं तुवें तुजें पोरचे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पोती पोतिनीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतोच तोच पावाट्याचो लग्न समोर जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबोधनाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर रॉबिन आनी रेबेका तुज्या भुरग्यांचेर माय मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबोधान आयज ती भितर सोदतात तर तुजी मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तोच ताचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटा तें कुटूंब मेहनतीन ती सांबाळूं आनी शोक वर्तमानाचे शिकोवणी परमणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गेच्या कुटुंबाचे वांगडी जावन ती ताका तयार करूं. हे तुजे दुवेक रेबेकाक तुज्या सुभाम देण्यांनी बोर पोतिनीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उबेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबूं. त्या तुज्या पुता रॉबिनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विस्वाशी मोती तो जावन आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्याची तो जोतोन घेवं. मोगाड बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारान एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं ओंत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखान एकपणांत वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ जो जेता आनी राजमोट चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिरी संसाराचे पाप कातेले आमची काकूत देवाची शिरी संसाराचे पाप कातेले आमची काकूत देवाची शिरी संसाराचे पाप कातेले
हो सोचेजो काना गांवांत लग्ना खाजीर आसलो तो तुमच्याय लग्ना खाजीर आसा तुमच्याय सुखा दुखांत वांटो घेता त्याच ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक आयल्यान ती आमी सगळीं सुवाळी सोया तुवें म्हणजे मागणेचें म्हाका पावला पूण तुज्या एका सुत्रांत बाबला पळायची घेवन केली मोगाला जेजू तुझ्या पवित्र जेवणा वरवीं तुवें आमकां लग्नाच्या संस्कारा उद्देशी एकठांय केल्या ह्या तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या पासत आमी तुका खुशालकायेन निर्मासता आमकां तुवें लग्नाच्या साक्रामेंता उद्देशी
सासणी कोराराच्या बादपासान एक करून पवित्र कुटुंबा सारको गरोबा घडोवंक आनी ह्या सांगाती जिविताचो नवो दीस पळोवंक संदी दिल्या देखून तुका आर्गां आनी वाकानी बापा. आयज आमच्या लग्नाची आकामी दितोल्या आनी आयच्या मिसाचो समारंभ करतल्या आमच्या पाद्रीगाराक फादर ऑर्लांडो आमी काळजांत थावन दिनवासता. तशेंच आत्मीक वाटेन ही आमची लग्नाची जबाबदारी घेवंक आनी आमकां तयार करूंक आदार दितल्या आमच्या आवय बापायक, भाव भयण्यांक, सोयऱ्यांक, इश्ट मित्रांक, शेजाऱ्यांक आनी ह्या संबोधनेक हाजीर जातोल्यांक आमी दिनवासता. तुमी सगल्यांनी आमचे पासोत मागणें करूंक आमचे कुशालकायेन वांटो घेतलो देखून तुमकां सगल्यांक दिनवासता. सदांच आमी एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान तशेंच विस्वासान आनी समजिकायेन आमचें लग्नीक जिवीत जियोंक तुजो दैवीक उजवाड फावो करतलोय म्हूण जेजू तुका आर्गां दिता. प्रार्थूया. सर्गेच्या बापा, रॉबिन आनी रेबेका तुज्या पुतांनी तुवेच्या लग्नाच्या दिसा सोतोसांक तुज्या जेवणाक आमी वांटो घेतला. ह्या दोनूय देण्या पासत तुका दिनवासूंक विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारान एक जाल्ली आमची भाव भयण सदां तुका एकवटलोली रावूं आनी आपल्या लग्न बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक खोडीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. खेरीत पोरबी रॉबिन आनी रेबेकाक आयच्या दिसा लग्न संस्कार बरे भाशेन तयारी करून समोरलो देखून एक नवो कुटूंब हे आमचे फिरगोचेर आयच्या दिसा जल्माक आयलो. तशेंच शाबासकी ताच्या बच्च्यांक आवय बापायन इश्ट मित्रांक जाणी ताका आयच्या दिसा तयार केली. आनी खेरीत आमची माय मोगाचो येवकार रेबेकाक हे आमचे रेशमागोचे फिरगोचेर तुजे फिरगोचेन तूं काम करतालें, फिरगोचेर वावर करतालें, विसवड जाल्लें. तशेंच आमचेय फिरगोचेर तूं विसवड जातलें म्हूण आमी रावता. वेलकम. खेरीत आशिर्वाद तुमकां दिता. हो आशिर्वाद घेवन आमच्यो तकल्यो मागावया. दोन एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. आमेन. सोर पोरमेदार देव बाप आपल्या सोदोसांक तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक पावूं. आमेन. देवाचो एकलो स्पोत सुखान तशें दुखान तुमची काकळूक कर आनी तुमकां आदार दिवं. आमेन. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच करूं. आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सोमेस्तांचेर सोर पदवीदार देव वा पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जियोवंक तुमकां धाडटा. देवाचे गुणगान.
아버지의 우로의 집에 노냐고 단성을 운동해라 뭐가 우리 대한 문창으로다 문창의 끝을 보내스가라 내와 하나님의 목유라이나 목유의 위치로 안에 목모같이 걸사리지 목소리 소리스 거라지 목으로 시비 굴비지 Set me like a seal on your heart, like a seal on your heart. Set me like a seal on your heart. How right it is to love you. Set me like a seal on your heart, like a seal on your heart. Set me like a seal on your heart. How right it is to love you. For love is stronger than death, stronger even than hell. The flesh of it is a flesh of fire, of flame, of Yahweh Himself. Set me like a seal on your heart, like a seal on your heart. Set me like a seal on your heart. How right it is to love you. Set me like a seal on your heart. Spirit
Oh,